बापाची आणि पुताची आणि पवित्रात्म्याची नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवासमोर आणि पवित्रात्म्याचो एकवो तुमची सोवी आसू. भयणीनो, पुनर्जीवन जावन स्वर्गार वेचे आदी जेजूची निमाणी आज्ञा जाली. आख्या संवसारात वचात आनी म्हजी बरी खबर परगट करात. आपल्या फाटलावदारांनी आपली बरी खबर दुसऱ्यांक सांगची हीच जाली जेजूची निमाणी इच्छा. जेजूची बरी खबर आमच्यान उतरांनी तशेंच कोन्नांतल्यान परगटूंक जाता. बायबल जोखीम हेच भाशेन जियेलो आनी देवाचो गोवाय जालो. आमची उतरां आनी आमचें जिवीत जेजूक गोवाय दितेली जावन बायबल जोखीचे विनोवणेन आमकां कृपा आनी बोल मागुया. तशेंच आयज आमी भारत देशाच्या स्वतंत्रतायेचो दीस मनयता आनी आमी आंकवार मरेच्या स्वर्गा व्हरण्याची दबाजेक परब समोरता. तर आमी सोगलीं गुलामपणांत न्हय पूण आंकवार मरे भाशेन स्वतंत्र जिवीत जिवंक आमकां कृपा आनी बोल ह्या मिसाचे बलिदानान मागुया. आनी मिसाचे भेटेचे खातीर आमी सगळीं पातकी मुडोवन ओळखून घेवन ह्या वेळार देवाचे आनी एकामेकाचे बोगसणे मागुया. सगळीं सांगातान म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागेर सदांच सांगपाक बरें सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. आणि शांती ताच्या संसारी सर्वेस्परा देवा सगळींच्या राया सोद पदवीदार देव बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुझ्या दोन वैभवा पासून आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या आस्पदा
सुम्या देवा देवाची शिडी तू संवसाराचे पाप काडटाय आमची राखण कर तू बापाच्या हस्त्यार बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगानी देवा बापाचे महिमेत जेजू क्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन. प्रार्थया. ह्या मिसांत आमी मागता खेरीतपणी व्हडदा रायट रावतल्या आमच्या भाव भयणां पासून तांकां सगळ्यांक तांच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद तांकां देवाची कृपा आनीक बरी भलायकी आमी ह्या मिसांतल्यान ह्या आमच्या वाठारांत रावतल्या भाव भयणांक आमी मागता. तेच परी ह्या आयच्या मिसांत आमी उबारता कार्लोस प्लासिडो दियेश हाचो ओत्मो आनी ताचे पासून मागतना फादर पॅट्रीक डिमेलो हो आमचो ओत्मीक गुरू सोंपून गेला ताचे पासून आमी मागता आनीक तेच परी उर्बान वाज हाच्या ओत्म्या पासून आमी मागता. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतले पासून आमी मागता नेल्सन डायस मारिया लुइजा गोमिश पेरेरा आमांदा पेरेरा मिगेलिना रोड्रिगीस वानिया मिरांदा फातिमा कार्दोस स्विझल फेर्नांडीस पावलिना आनीक नेविदाद फुर्तादो तेच परी असम्शन पेरेरा ही आमची भयण आपलो 86 बर्थडे मनयता तिचे पासून आमी मागता तिका बरी भलायकी. फातिमा कार्दोस एव्हरन गोमिश जोशुंदा मारिया गोमिश विली पिंटो तेच परी असम्शन असुमता आल्मेदा ह्या सगळ्या जल्म दीस मनयतले पासून आमी बापाक दिनवासता आनी हेर आमची भाव भयणांची कोण जल्म मनयता तांची पासून आमी विनंती करता. ह्या आयच्या मिसा पेटींत देवाक दिनवासूंक सोदता मिनिनो आंद्राद आनी ताची फामील जोवितो de सोजा तेच परी जोझफ आनीक स्टेनिया. आयच्या ह्या पवित्र मिसा पेटींतल्यान आपणाक बरी भलायकी मागूंक लायता तेरेजा पेरेरा आनी फामील आग्नेलो दी कॉस्टा मायकल फेर्नांडीस आनी फामील तेच परी क्रूज बॉर्जीस आनी फामील. ह्या सगळ्या पासून मागतना आमची मागणी बापाक उबारुया आनी हे वेळार कोरोना व्हायरस हे पिडेंत वळवळटल्यांक बापाची कृपा आनीक इलाज मागुया. सो राष्ट्राच्या दुनिया आमच्या मोगाळ बापाक ज्या दिसाक तुवें आपवार मारयेक कुडी आत्म्यासून सुरगेचे मोहिमेक उबारून गेली त्याच दिसा भारत आमचो देश स्वतंत्रताय सोडूंक पावलो. ही एक तुजे जाणवायेची आनी मोगाची व्हड गुणां म्हूण आमी दिनवाशी काळसान वळखून घेता. आमचे सुरगीचे मायेचे आसल्याकार भारत मातेची सोमेस भुरगीं सोर वायटांतली सुटूंक आत्म्याची स्वतंत्रताय सोडूंक आनी स्वर्गार सुखी जिविताची भोरती भोगूंक पावूंक आमच्या सुम्या तुज्या पुता वरवीं सोकोरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान आमेन. जुडिताच्या पुस्तका वेले वाचप. उजियान जुडिताक म्हणलें म्हजे तुवे संवसारांतले सगळे वस्तुरे भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर करूं आनी स्वर्ग आनी पृथ्वीत रचलेल्या देवाक वाखाणी जावं. आमच्या दुस्मानाचे मुखेल्याचे मस्तक कापून ताणें नीट वाटेन तुका चलयली. तुवें दाखयलेलो विस्वास मनशांच्या मदींतलो कधीच उबोवन वेचना पूण तांकां देवाचो पदवेचो सदांच उगडास हाडटलो. देव तुका सदांकाळ हो मान फावो करूं आनी सुभाम आशिर्वाद तुजेर घालूं कित्याक आमचें राष्ट्र चेपून माती खावन पावली तेन्ना तुज्या जिवाची तुवें परवा करूंक नाय पूण आमच्या देवा मुखार नीट चलूंक आमचें गोठण तुवें वाटायलें.
तेन्ना पोचेन व्हडल्या तळ्यान तिका शाबासकी दिली आनी हे आवाजान आख्खें शार गाजलें. देवाचें उतर हें देवाचे आमचो जबाब गायन कोण जातलो. सर्वेस्परा सवे मुरगोटा काळीज म्हजी, म्हज्या देवा सवे बळ म्हाका मेळ्ळें. म्हज्या दुस्मानाची हांव परवा करिना, कारण तुवें म्हजी सोडवण केली म्हूण हांव संतोसतां. जबाब बलिश्टांचें दोन मोडलें, पूण अश्कतांचें बोट वाडलें. पोटभर जेवतलीं तीं दिसवडो जोडपाक वेतात, पूण बुकेर मोरतालीं तीं आनी वावराक वचना. वांसली बायल 7 फावटी आवय जाता, पूण जायत्या भुरग्यांची आवयक आतां बसवड ना. जबाब वायगून पावलो. गालिसियकारान बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, आपल्या स्वताची जावन तुमकां आपयल्यात, पूण आपल्या स्वताच्या निबान मात कुडीच्यो कुश्यो पाडी नाकात. बगर एकामेकाची सेवा करात. आख्खे सोमून एकाच उतरांत आटापल्या. तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचोय कोर. कित्याक एकामेकाक घांस मारून काशत जाल्यार तुमी एकामेकाक नाच करतल्यात. सांगता तें हें, आत्म्या पोरमाणें चलात आनी कुडी मासाच्यो कुश्यो पाळून तुमी पावची नात. कुडीच्यो कुश्यो आत्म्याचेर आड आनी आत्म्याच्यो कुश्यो कुडीचेर आड वेतात. त्यो एकामेकाचेर झुजतात, देखून तुमकां जाय तितलें तुमच्यान करूंक जायना. देवाचें उतर हें देवाचे उद्गार. Soy sorbes bara, soy sorbes bara, soy, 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 soy. Soy sorbes bara, soy sorbes bara, soy, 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 soy. Atajan, soglio pinka maka montolio, Soy sorbes bara, soy sorbes bara, soy, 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 soy. Soy sorbes bara, soy sorbes bara, soy, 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 soy. सर्वेस्पर तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणी जेसू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. Oi, तुका सोम्या.
मारयेन म्हणली, मोसो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा, देवा मोशा तारुका सोवे मोसो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दिश्ट घाली. आतांच्या सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताची. ताची भोक्ती करतल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेक ताची दया. आपल्या बावड्याची तो सोक्ती दाखयता. काळसान गोर धरतल्यांक दिसपटायता. पदवेदारांक तो सोदरा वयले शेवटिता. कालत्या मनशांक ऊंच उबारता. भुकेल्ल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आपले काकृतीचो ताणें उगडास धरलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शेर घेतलो. अशी आमच्या पुर्वजांक अब्राहमाक आनी ताचे सोंसतीक नितेकाळी केल्ली भासावणी पाळली ताणें विस्वास शिकोवणी. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथीशी रावली आनी मागीर आपल्या घोरा परत गेली. जेजू क्रिस्ताचे शिवर तो महानी. वाखाणी तुका क्रिस्त. म्हज्या प्रितीचे इश्टानो, आजच्या दिसाक आमी तर सगळीं जाणां आंकवार मारीच्या स्वर्गा वर्णाची आमी परब समोरता. तशेंच आमच्या देशाची स्वतंत्रतायेचो दीस आमी समोरता. आनी तशेंच फाल्यांच्या दिसाक आमच्या आस्काऱ्या बाकियोन जोकीची आमी परब समोरतल्या. तर आयज ताचे वेस तर आमकां हे आयच्या मिसान त्रिपेट समोरवण्यो आसात. तर मोगाळिश्टानो, आयच्या दिसाक आमच्या जिवितांतल्यान वा आमच्या दुसऱ्या भावा भयणांक जेजूक परगटूंक आयचो सेवादोर आमकां सगल्यांक उलो करता. तर आयची मारयेची परब आमी समोरताना तिचे बरोबर तिच्या बापायचे बागीचे जिवीत आमी सगळीं ह्या आयच्या दिसाक ह्या आयच्या मिसान मोगाळिश्टानो, आमी तर सगळीं जाणां आंकवार मारयेची आवय बापूय जावन आसा. बागयो जोगी आनी बागयो आनी. आनी मोगाळिश्टानो, सांगता ते भाशेन पळय लग्न जाल्या उपरांत जायतीं वर्सां बागयो जोगेक आनी बागयो आनाकूय भुरगें नासलीं. पूण भुरगें नासलें म्हणून ती निराश जावंक ना. पूण ताणें खंय सदांच आपलो भावार आपलो विस्वास देवाचेर ताणें सांबाळ्ळो. लोक घडये जायतीं तांकां कितें कितें म्हणटालीं आसतलीं, पूण तांचें आयकनासतना तांचे सोबेन सदांकाळ ताणें बरें केलें. दुसऱ्या सोबेन ताणें सदांकाळ बऱ्यो करून केल्यो. आनी एका दिसाक ह्या तांच्या बऱ्या जिविताचो इनाम कसो जायत्या वर्सांनी देवानूच निर्मिल्लें तें एका दिसाक बागयो आना कोरबेस जाली. आनी बऱ्यानीच आंकवार मारयेक देवान पातका वेळी ह्या संवसाराक जल्माक हाडली. आनी मोगाळिश्टानो, आमी तर सगळीं जाणां मारिया पातका वेळी ह्या संवसारान जियेली. आनी खऱ्यांनीच हे तेच्या जिविताक हो इनाम कसो देवान तिका स्वर्गीच्या राज्यान कुडीयोत्म्या सयत उबारून दिली. आनी हो गूण आनी हो सावनाचो पवित्र सोबेचो डोगमा जो आमकां फावो जाला. आनी आमचो पाप सायब पायस बारावो ताणें आपल्या दाखल्यांतल्यान मुन्निफिचेतिमुस देवूस म्हणजे मोस्ट बाउंडफूल गॉड म्हणजे उदार हातांचो दोयाळ मोवाळ आनी उपोट दितलो देव आमकां हें सगलें पवित्र सोबे वरवीं फावो करता. आनी मोगाळिश्टानो, ह्या मारयेच्या जिविताचेर आनी तशेंच ताच्या बापायच्या जिविताचेर नियाळ करतना आनीक एक सोद आमी आमच्या मनान दवरया. जरी तर आमी जेजूच्या स्वर्गा वर्णाचेर आनी आंकवार मारयेच्या स्वर्गा वर्णाचेर नदर मारली जाल्यार
आमकां एक डिफरन्स दिसून येता. घोडी आमकां तें आयकूंक एकूच दिसत, पूण ताचे भितर एक डिफरन्स आसा. आनी ते डिफरन्स म्हणल्यार मोगाळ बाबा भयणीनो, जेजू आपलेच पदवेन जिवन सावन स्वर्गार चडलो आनी आंकवार मारयेक जेजून कुडी आत्म्यासोय स्वर्गार उबारून व्हेली. आनी हें जावन आसा तें डिफरन्स, कित्याक आंकवार मारया खऱ्यांनीच एक मनीस आसली आनी जेजू खऱ्यांनीच एक देव आनी मनीस आसलो. मोगाळिश्टांनो, आयच्या ह्या विशयाचेर नियाळ करतना आयच्या वाचपाचेरूय आमी आमची नदर घालुया. आयचें वाचप जुडिताच्या पुस्तका वेलें वाचप. आनी आमी तर सणां वाचतलीं. जुडीत जावन आसली, ही वस्तुरी काजार जाली, पूण तिचो गोस सोंपलो, पूण ती रुपान खऱ्यांनीच पळोवंक सोबीत दिसताली. आनी आसरियेचो राजा नाबुकदनेसर इस्रायल पोरचेचेर, जुदाचेर आपलो एके भाशेन तांकां धरूंक सोदतालो, तांकां धरून व्हरूंक सोदतालो. आनी अशें घडटालें तेन्ना ताणें नाबुकदनेसर ताणें आपल्या शिपायाक धाडले आनी तातूंतलो तांचो एक वडील कसो आसलो. आनी सगलें कळ्ळे उपरांत जुडीत ही वस्तुरी देवाच्या आदारान, देवाचें बळ घेवन आनी मागण्यांतल्यान आपलें जिवीत सारून ह्या आसरेकाराचेर ती सोयत व्हरता. तांचो मनीस धाडलेलो ती वचून ताची घुमटीच कातुरता आनी हे पुरी इस्रायल पोरचेक, जुदाच्या लोकांक ती स्वतंत्रताय फावो करता. आयचें दुसरें वाचप भाग्यून पावलो गालिसेकारांक बरोवन आमकां सगल्यांक सांगता जी आज्ञा, मोगाची आज्ञा जेजून आमकां फावो केल्ली, ताचो परतून एकदां भाग्यून पावलो गालिसेकारांक तशेंच आमकां सगल्यांक एकामेका सोबे मोगान जिवंक, आपलेपण सोडून एकामेकाची सेवेक लागूंक आमकां सगल्यांक उलो करता. आनी आयचे शुभ वर्तमानांत आमी तर आयकलां मारयेचें तुस गीत. जेन्ना मारयेक कळटा आपली मावशी भयण एलिझाबेथ गोरबेस्त आसा म्हणून, तेन्ना आंकवार मारया गोरबेस्त आसली, पूण आपणाचें चिंती नासतना देवाचेर पातयेवन हे आपले मावशे भयणीक ती भेट करूंक वेता. नुयस फकत तिची भेट फकत आयज आनी फाल्यां परतून आयली, पूण ना, आंकवार मारया गेली. देवाची स्तुती ताणें एलिझाबेथी बराबर केली आनी स्तुती जावन आसली सगली इस्रायल पोरचेची सोडवणीची. आनी थंयसर रावन तेणें आपले मावशे भयणीची सेवा केली आनी तशेंच आपूण पयलीं साली जेजूची परगोटणार. आनी नुयस फकत आपल्या उतरांनी तिणें सेवा केली, पूण आपले सेवेंतल्यानूय आंकवार मारयेन जेजू परगोट केलो. तर मोगाळिश्टांनो, आयचो विशय आनी आयची वाचपां आमच्या मनान धरून आयच्या दिसाक आमच्या जिविताक आमी कितें संदेश घेवया. पयले सुवातेर मोगाळिश्टांनो, जशी आंकवार मारया पातका वेळ सोलमली आनी पातका वेळ ती जियेली आनी देखूनच हो स्वर्गा व्हरणाचें भाग तिका फावो जाली. एक वस्तुरी कशी, एक चेडूं कशें, पुढे तिका जायत्यो आडखड्यो आनी पातकाच्यो ताळण्यो आयल्यो आसल्यो, पूण देवाचेर पातयेवन आंकवार मारया पातका विणे स्वतंत्रतायेचें जिवीत ती जिवंक पावली. तर आयज मारया आमकांय सगल्यांक उलो करता. आमी आमच्या जिवितांत ताळण्यो येता तेन्ना देवाच्याच आदारान ते पयस करून पातकां मेकळें जिवीत जिवंक. दुसरे सुवातेर मोगाळिश्टांनो, हांवें तुमकां सांगलां ते भाशेन भाग्योन जोगीचें जिवीत जालें देखीचें. आपल्या गोरकांनीक आपणाक भुरगें ना म्हणून तो निराशी जावंक ना, पूण परतें जाल्यार देवाचेर आपलो विस्वास ताणें दवरलो, देवाचेर कोर भावार ताणें दवरलो आनी तशेंच बऱ्यो करण्यो करून तो जेलो. आयज भाग्योन जोगी आमकां सगल्यांक उलो करता, जावं आमच्या निराशपणान आमी देवाचेर आमचो भावार दवरून, आमच्या निराशपणान, आमच्या दुखांनी ह्याच विस्वासान आमी चलूं आनी तशेंच जिवितांतल्यान खऱ्यांनीच बरे करण्यांतल्यान
आमी जेजूक परगटूंक तो आमकां सगल्यांक आयज उलो करता. आनी तशेंच मोगाळिश्टानो तिसरे सुवातेर जेजूक परगटूंक आमकां सगल्यांक कायदो आसा. बावतिस्मा वरवीं एक कार्य आमकां सगल्यांक मेळ्ळां. तर खंयचेंय आमचें वोकेसांव जावं भुरगीं कशीं, जावं तरणाटी आवय बापूय वो आंकवार कशीं, काजारी कशीं वो याज्ञीक कशें, जेजूक परगटूंक आमकां सगल्यांक कार्य आसा. जावं तें आमच्या उतरांनी व जावं तें आमच्या कुरण्यांनी. आनी बागयोत पावलो गालेसेकारांक बरोवन म्हणटालो ते भाशेन एकामेका सोबे मोगान वागात, मोगान जियात. आनी जरी तर आमी खऱ्यांनीच एकामेका सोबे मोगान जियेलीं जाल्यार होच मोग जेजू आमी दुसऱ्यांक परगटूंक पावतल्या, आमच्या जिवितांतल्यान आमी गोवाय जावन पावतल्या. तर मोगाळिश्टानो, जी आंकवार मारयेन पाक्का वेळी देवान जल्मान हाडली, ते आंकवार मारयेन ह्या संवसाराच्या सरवंडाराक जल्मान हाडलो. कांय वेळान हो सरवंडार उंड्या रुपान आमचे मदीं हाजीर जातलो. तर आमचें जिवीत मारये भाशेन पाक्का वेळी आमी जिवंक, बाकी जोगी भाशेन बऱ्यो कुरण्यो करूंक आनी जेजून आपलें बापाचें राज परगटलें तशें आमी बापाचें राज आनी जेजूक परगटूंक ह्या मिसा बेटीन आमकां सगल्यांक करपाक मागुया. हे वेळार उबी रावून आमचो बाबार आमी सगलीं सांगातान परगटुया. सोत मानता देवा, सोल पदवीदार बाबा, मृत्यूच्या उजवार आनी जेजू क्रिस्तांताच्या सुताक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं वरवीं सोमलो, आंकवार मारिताय सोमलो, पोंस पिलाताका ताणें कोस सोंसले, ताका कुसार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ले मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर पदवीदार देव बापाच्या उजव्या बसला, तुवें तांच्या मेळ्ळ्या जिवन सुवी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभे, भोवपाचो एकठार, पालकाचें भोवसाणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमीन. मोशे बाबा भणीनो, मोशान तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें सा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेन आमच्या ज्ञात्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्वर देवा मानून. स्वर्गीचे बापा, आंकवार मारीच्या दोबाचेर स्वर्गा व्हडना दिसा ह्या तुज्या अपूर्व देण्या खातीर आनी आमच्या देशाचे स्वतंत्रताय पासत आमी दिनवासून आमी भारताची तुजी क्रिस्ती भुरगीं तुवें दाराळ देण्यांनी भरलोले आमचे भुंयेंतलीं ही दानां तुका संतोशान भोगून दित. त्याच बरोबर समेस्त आमच्या भावा भयणीचो वावर, कोश्ट, दुखां, संतोश, हुस्के आनी ओत्रेक तुका समर्पिता. जेजूच्या उनेत मोगाच्या समर्पणाक आमची भेटवणी तूं मानून घे आनी सुपळ कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमीन.
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सवे आसूं आमची काळसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराकाय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोरवताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, तो आमची जाणवाय आनी बळ, तोच आमचें पवित्रपण आनी स्वतंत्रताय. ताची आवय आंकवार मारिया ताणें केल्ली सोडवणुची प्रथम तिका ताणें पातकांतली निवारून मोरणाच्या घासांतली सुटयली आनी अशें आमचे सोपून स्वतंत्रतायेची कुणां आनी बरवासो देखून ह्या संतोश भरीत उत्सवाच्या दिसा तुवें स्वर्गार उबारून व्हेल्ली आमची माय बरोबर आनी सर्गीच्या सुता भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. सांवती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरून सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो म्हणलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच बरी जेवण सातूच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काज, नव्या आनी सासणीक कोराराची हें रगत. पातकाची बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत ते वारवतले. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. दुसरो स्वभाव दिवन भावार्थाचो गूट परगटुया. सुम्या जेजू, आमी हो उंटो खाता आनी कासीतले पियेता, तितले पावटी तूं वैभवान सोड आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमां सोमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय.
पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यान दर पुता आनी सोरकाळी तुका मानवल्यान ते तुज्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेसू वरवीं त्या जेसू सांगाता त्या जेसूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सूर पदवेदार बापा सूर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. आमेन. मोगाळ बाबा भयणीनो, आमकां सगल्यांक कार्य आसा जेसूक परगटूंक. आंकवार मारयेन जेसू आपल्या कुसव्यान आसतनाच ताचे परगटणेचो वावर तिणें सुरू केलो आनी तशेंच भाग्यवन जोगी आमकांय सगल्यांक एक देख आमच्या बऱ्या जिवितांतल्यान जेसू परगटूंक. तर हीच कृपा मागून ह्या वेळार त्या जेजू शिकयल्ले मागणें आमी सगळीं सांगातान उच्चारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक शिका तशी आमची पातकां घोस आनी आमकां तारणे पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यात आमी बरवशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीत सूर पातकांतली सुटोय आनी सूर आकृतांतली हटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे गोशे परमेन तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी रासवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शैली संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शैली संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शैली संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. होच तो जेजू जाणें आपले आवयन कुडी ओतम्या सयत स्वर्गार उबारून व्हेली आनी आमकां एका दिसाक तो सुर्गीच्या राज्यांत आशेता. तर ह्या शोम्याच्या जेवणाक आमी वांटो घेतात ती सगळी सुभागी. सोम्या, तुवें तुजे भितर जेवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच पुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. So
देवाच्या भयणी भावांनो, वर्सान वरस आमी सांज जोकीची परब मनयता. आमचो आस्कारी तो आनी वर्सान वरस आमी गरजेवंतांक दानां दिता. ही म्हजी दानां न्हय, पूण आमच्या भावा भयणांची दानां, आमच्या बर्थडेच्या वा दुसऱ्या भावा भयणांनी दिल्लीं दानां. हांवें कांयच दिवंक ना, पूण हें सगळें आमच्या भावा भयणांनी दिलां. हे खातीर हांव जाणी ही दानां दिल्यात तांकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमचेय लागीं मागता. ह्या मनशां पासत मागचें. आपलें नांव पडय नासतना आमकां उपोट देणी हाडून दिल्यात. हे खातीर आमी तुमकां दिनवासता. आनी तशेंच फाटल्या म्हयन्यांनी लॉकडावन जाय पासून जायतो लोक हांगासर उपोट दानां जावं दूड हाडून दिता. गरिबां पासत आमी वापरूंक आनी आमी ते वापरता. आयच्या दिसा सोबार दानां आमी पळयता आनीक भितर आसात जायतीं. आज आमी आमच्या गांवच्या भावा भयणांक दितले. फाल्यांच्या दिसा फेस्ता परबे समयार आमी आमची म्हणजे मायग्रंट्स जीं दुसऱ्या जाग्यांचेर आसात त्या भावा भयणांक आमी दानां घेवन वांटल्या. हे खातीर पयले सुवातेर हांव देवाक दिनवासता. आमच्या भावा भयणां पासत तांच्या उदारपणा पासत, म्हजें उदारपण न्हय, पूण देवान तांच्या काळजान हें बी ओपलें आनी सगळीं उदार जालीं. आनी बेश्टी उदार जावंक नात, पूण बऱ्यो त्यो वस्तू हाडून दिल्यात. आमच्यान खात्रेन सांगूंक जाता बेश्टे तांदूळ हाडूंक जाय म्हूण हाडूंक ना, पूण आपूण घरान खाता तसले जावं क्वॉलिटी प्रॉडक्ट हे आमच्या भावा भयणांनी हाडून दिला आनी आमची पवित्र सभा उदार म्हूण दाखयल्या. हे खातीर हांव परतून ह्या आमच्या भितरल्या भावा भयणांक, उदार जातल्या भावा भयणांक हांव दिनवासता. न्हयच फकत आमचे बर्थडेची, पूण आमचे बर्थडे भायलीं जायतीं भावा भयणांनी हो आदार दिला. हे खातीर आमी सगळ्यांक दिनवासता. आतां कांय वेळ आमचे मागणें करुया. बापाचे, पुताचे, पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. गरिबांक बरी खबर दिवंक हांव आयलां अशें जेजू आपलो संदेश परगट करता मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत. आनी हीच बरी खबर आज पासून आपले परजे वरवीं होच देव फांकयत आसा. हे बरे खबरेचे आमी परगटणार जावं, ताचे गोवाय आमी जावंक देव आमकां आपयता. हे खातीर आमी बापाक दिनवासता ह्या आपोवण्या खातीर. आनी ह्या दानां पासत बापा तुका दिनवासता. ही दानां दितोल्यांचेर आनी ही दानां व्हरतोल्यांचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल. जशें आमकां फावो जाता तशेंच दुसऱ्यांकूय फावो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमकां दिसपाक राज आमकां दी आनी आमचे चुकल्यांक बक्षिना तशांचे पात्रां भोगत आनी आमकां ताणीन पडूंक नाका, पूण वायटांतली आमकां निवाड. मोमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोज त्या शास्त्रामध्ये सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. देवाचे माये आमकां कियामती निमको आतां आमच्या मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां सदां पर्यंत सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सोद पदवेदार दिव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो सगळ्यांचेर तुमचेर आनी दानां दितोल्यांचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. तुजें आसले आमकां सर्गीच्या जिविताक पावोवंक एक कृपा आनी बोड. आयच्या दिसा तुज्या आवयची स्वर्गा व्हरण्याची परब मनयतना आमी आमच्या सर्गीची वाट ताकूंक तूं आमकां हे तुजे कूड आनी रगत शेवंक दिताय. हे खातीर तुका आमी वाखाणटा जेजू. हे वेळार आमचेय पोरजेक तुका शेवूंक मेळना. हीच कृपा, हीच घोटाय आमचेय पोरजेक ओत्मीक दर्शना वेल्यान दी, स्पिरिच्युअल कम्युनियन. आनी हे पोरजेक
आनी आमी सगळ्यांनी सर्गीचें जिवीत चाकूंक आमकां तुजे कुरपेन दवर जेजू. आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमचे बापा, मोहिमेक पावलोली आत्मार मारीच्या मोहिमेवंत पुताची कूड आनी रोगोत संतोश करीत काळजांत घेतल्या उपरांत हे मागणी आमी तुका विस्वासान करता. आपल्या देशाचे उदरगती पासून भारत मातेच्या भुरग्यांनी केल्ल्या प्रयत्नाचेर तुजो सुभाम आशिल्लो आनी आमच्या देशांत नीत, शांती आनी मोग नोंदू. आनी आमी सोबेस्त आंकवार मारीच्या पावलांनी चलून तिच्या सांगाता स्वर्गार सुकेस जिविताचे बोरतेक आनी पुनर्जीवनपणाचे मोहिमेक पावूं तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमीन. मोगाच्या भयणी भावनो, तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान फादर लेस्ली गॉमेश हाका दिनवासता ह्या आयच्या पोरबे दिसा, भाग्योत मारयेच्या सर्ग व्हरण्याच्या पोरबे दिसा आनी आमच्या भारताच्या स्वतंत्रतायेच्या दिसा ही मिसाची भेट ताणें आमचे पासत भेटयली आनी देवाचें उतर सुडसुडायेन भरगटल्या खातीर फादर लेस्ली गॉमेसाक हांव काळजांतल्यान दिनवासता. फादर लेस्ली नवोच पाद्री जुनाच्या म्हयन्यान ताणें पाद्रीपणाची मागणी घेतल्या. सुमार 6 वर्सां हांव ताचो प्रिफेत आसलो सेमिनारींत. एक गुणादीक गुणवंत पाद्री, एक बरो काळजाचो मनीस, ह्या ताच्या वावराचेर हांव आशिर्वाद मागतां. फादर लेस्ली आके सान सेबास्टियान चर्च मडगांवां हांगासर पातकूर कसो वावुरता ताचेर आमी आशिर्वाद मागता. मोगाच्या भयणी भावनो, खेरीतपणी हांव सगळ्यांक तुमकां आयच्या दिसा ह्या भाग्यवत आंकवार मारयेच्या सर्ग वर्णाची परब खुशाल करीत तुमकां सगळ्यांक हांव देतां. आनी हेच आंकवार मारये लागीं आमी मागून आमकां ह्या पिडेंतली कोवीड-19 पिडेंतली भायर काडून आमी मागुया. आमचो तेज, आमचे मागणे हेच आंकवार मारये वरवीं आमच्या देवा बापाक आमी उबारुया. आनी ही परब, ही परबेची परबी दितना आमच्या भारत देशाच्या स्वतंत्रताय आमी मनयता. हेवूय आमच्या भारत देशा पासत देवाक दिनवासुया. फाल्यांच्या दिसा आमच्या भाग्य चौकीची परब आनीक परबेचे मेस्त तुमकां सकाळच्या वेळार 8 वरांचेर प्रुडंट मिडियाचेर पळोवंक मेळटलें. परतून एकदां उगडास करता, 8 वरांचेर प्रुडंट मिडियाचेर हे मीस तुमकां लायव्ह पळोवंक मेळटलें. कितेंपणी दिनवासता ह्या प्रुडंट मिडिया आख्खी टीम साबियो डायस आनी ताचे बरोबर वावुरतल्यांक म्हजे काळजांतल्यान दिनवास. तर फाल्यांच्या दिसा सांजे सकाळीं 8 वरांचेर हे परबेचे मीस जातले. आनी फाल्यां परब जाल्या म्हणटच आमी जी तुमी दानां दिल्लीं आसात ती मायग्रंट्सांक म्हणजे गरजे वताक आयच्या दिसा आमी आमच्या गांवच्या भावा भयणांक आनी हेरांक वांटलीं. पूण दानां उपूट आयिल्लीं आसात तुमचें उदारपण तें. हे खातीर आमी आनीक फाल्यांच्या दिसा ह्या आमच्या भावा भयणांक आमी वांटलेल्या, आमी तांच्या जाग्यार वचून आमी दितल्या. हे खातीर तुमच्या ह्या उदारपणा पासत आनीक फावट वाचता. आतां पवित्र संस्काराक आमी नमस्कार करुया. Sacramento,
आमचो दोनी तूं, आमचो सोमी तूं. हेच तुजें दोनीपण ओळखून घेवन ह्या पवित्र साक्रामेंतान तूं लिपलेलो आसाय हें ओळखून घेवन आमची मान बागोवन तुजें दोनीपण आमी वाखाणटाव आनी नियाळटाव. जेजू मोगाडा, नमस्कार तुका करता हांव, आमचे काळीज तुका उबारता. आयच्या दिसा दिनवासता जेजू तुका तुज्या आवयच्या देण्या पासत. तुजी आवय तुवें आमची आवय करून दिली, हेच आमचे सर्गीचे आवय पासत आमी तुका वाखाणटाव जेजू. आयच्या दिसा तुवें आमच्या भारत देशाक स्वतंत्रताय फावो केली. ह्याय आमच्या देशा पासत आमी तुका वाखाणटाव जेजू, आमी तुका दिनवासताव जेजू. आयच्या दिसा सोबार देणी तुवें आमचेर ओतल्यान, सोबार जाणांक सोबार आशिर्वादान कुरपेन तुवें बोल्ल्यान, सगळे ह्या तुज्या बरेपणा पासत आमी तुजे उपकार आठयता जेजू. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत आमी तुका वाखाणटाव. नेल्सन डायस, मारिया लुइजा गोमेश पेरेरा, अमांदा पेरेरा, मिगेलिना रोड्रिगीस, वानिया मिरांदा, फातिमा कार्दोज, स्विझल फेर्नांडीस, पावलिना आणि नेविदाद फुर्तादो, असम्शन पेरेरा, फातिमा कार्दोज, एव्रन गोमेश, जोशुंदा मारिया गोमेश, विली पिंटो, असुमता आल्मेदा आनी हेर जी आमची भाव भयणां आपलो वाडदीस मनयतात तांचे पासत तुका वाखाणटाव जेजू. आयच्या दिसा तुका दिनवासूंक सोदतल्या पासत आमी तांचे हीच तांची दिनवासणी तुका ओंपताव जेजू. मिनीन आंद्राद आनीक ताची फामील, जोविटो de Souza, जोसेफेल आनीक स्टेनिया. हे वेळार आमी बरी भलायकी मागताव जेजू. तेरेसा पेरेरा आनी तांचे फामिली पासत, आग्नेलो दी कॉस्टा, मायकल फेर्नांडीस आनी ताचे फामिली पासत, क्रूज बॉर्जीस आनी ताची फामील तुका अर्पिताव जेजू. टोनी अंथाव आनी ताची फामील, तिसपरी उबारताव तुका सॅमी आगुस्तो ह्या तुज्या पुता. जेजू मोगाडा, हे वेळार ह्या आख्ख्या संवसाराचेर तुजी कृपा घाल. हे वेळार उबारता तुका जेजू आख्खी आमची बोडदेची पवित्र सभा, जी प्रश्नांनी आसा, जी पिडेंत आसा, सगळ्यांक तुज्या उमोडीक रोगतान जेजू धुवन काड. हे वेळार उबारता तुका जेजू आख्खो संवसार जो कोरोना व्हायरस पिडेन वळवळटा. अमेरिकेचो देश, कॅनडा, रशिया, ब्राझील, फ्रांस, इटालिया, UK, स्पेन, आफ्रिका, मोजांबीक, गल्फ,
आमचो भारत देश, आमचें गोंय, वास्कोचो वाठार, आमचे बोर्देचो वाठार, परदेसान आसलेल्या भाव भयणांक, तारवटी आमच्या भाव भयणांक सगळ्यांक तुज्या रोगतान धुवून काड आनीक तुज्या रोगतान सुरक्षा फावो कर. हेच तुजें उमळीक रगत ह्या संवसाराचे दोतोरेचेर शिवराय जेजू म्हूण आमी तुजे लागीं प्रार्थना. हे वेळार ओगेपणांतल्यान आमची मागणी, आमचे काळीज संस्कारान आचलल्या जेजू उबारुया. सोर पुतवेदार आनी कापुसारा देवा, तुजे आख्खे रोचणेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेखाल कश्टवतल्या पासत तुका आमची प्रार्थना उबारता. ती खनवाडायेन आयकून घे. यावजीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतराकाल येवन हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज, तांच्या कुटुंबाक फावो तें बळ आनी सक्ती आमी मागता. हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक, नर्सींग, हेर वावुरप्यांक सुरक्षा. हे पिडेचेर सोद करतल्या दोतोरांक, विज्ञानिकांक वखद बेगीनूच सोदून काडूंक आनी जे सोद अपूर्ण आसात ते संपूर्ण करूंक तुजो उजवाड आनी कृपा. हे पिडेक लागून जायती भूक वाडल्या, बेकारी चडल्या, धंदे कोबार जाल्यात.
असल्याय सवेन दोयाड काडसां जेजू उत्पन्न कर आनी जी दोयाड जातात तांकांय तुजे दोयाडायेर तुज्या आशिर्वादान भर. खेरीतपणी आयच्या दिसा आनी फाल्यांच्या दिसा ही दानां दितोल्याक पासतूय आमी तुका जेजू दिनवासता. ताणी दोयाड जावन ह्या गरजेवता सभे आपले काळीज उक्तें केलां. हेवूय तुज्या भावा भयणांचेर, हेवूय तुज्या भुरग्यांचेर जेजू तुजो आशिर्वाद घाल. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक गरजेच्या बळेपणाक उकारता तसले कायदे काडून तुज्या उसवाडान भर. आमी आमच्या घरांत रावून मास्क घालून सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून आनी मागणी करून हे पिडेचेर आमच्यान झुजूंक जाता हें वळखूंक आमकां तुजे कृपा दी जेजू. आमेन. आमचे पासत विनोदी को क्रिस्तान बासाला ते आमकां फावो जावच्या. सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा, भाग्योंच्यो की मनीस जाल्ल्या तुज्या पुताचे आवयचो बापूय तुवें केलोय. ताचो आनी आमच्या सोण एकल्याच्या पुर्वजांचो मानान आनी मोगान उगडास करून आमी तुका दिनवाजता. ताच्या मागण्यान आनी देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या आपोवण्यांक पाळो दिवन उदार मनान तयार कर म्हूण आनी तुवें तुजी पोरचीक बासायलोली सोडवण आमा सोमेस्तांत मेळूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं देवाचो आदार आसूं सदां काल आमचे थंय. Ci sono dei città col
जेसूची गोवाय जाली तुम्ही मोजे गोवा संसाराच्या शिमा पुरल्या हांवूय तुमचे सांगता संसार सोको पुरल्या तुम्ही मोजे गोवा संसाराच्या